See, I represent the Marmova Stewarders Association. Stewarding forms a very important role in the cargo handling, import and export. And through us, we employ a lot of labor, supervisors, crane operators, and other kind of specialist workmen. And also, through us, machinery, truck operators, all are with us. And now suddenly there are only two berths available for all of us to work on. And we have made many representations to the port that our livelihood and our workers, mainly our workers' livelihood, will be affected if you give this berth to only one company. But they went on, and suddenly a few days back, they just took over the port and affected stewarding company's work and said from this time onwards, the berth has been handed over to a private party. How many stevedores are present today and how many of them? We are now nearly 7 or 8 stewardess. And what about the work that you're carrying out now? What happens next? So that is what. Now work in berth number 10 and 11 will now not be with us. If the port goes ahead with their handing over the berth to one person. So what is your demand now? No, our demand is that it should go on like the old process. All stewardess should be allowed to work. And we, do all approach the port, we do all payments to the port. Differently. Should be that. Now, nobody else can work in this port, in this berth, number 10 and 11. You all have submitted a memorandum to the CM. What request demands you all have kept in the memorandum? In short, yesterday to the The CM. CM is definitely that we are only worried that we want the work to continue as before, and we are worried about the unemployment that will cause by if all our operations are stopped. But we will not be in a position to pay our staff. So that is the biggest problem. But what about the official order that the port has given them? Anything that can be done now? Because this is And it's up to them. We have been after the port for quite some time. The moment we came to know they're handing over the berth to one party, but it fell on deaf ears, I think so. So yesterday, any assurance from the CM or whatever? The CM said definitely he understood what our point is, and he said we'll talk to the top management of the port and we'll call a meeting with us. So as of now, you all cannot work on berth number 10 and 11. That No, is. as of now, we cannot. We are looking at. सध्या आता सरान सांगला अशें स्टुडिओ सगळे बंद पडला आणि त्यांच्या अंडर हांव काम करतालो. आता टोटली 7-8 स्टुडिओ तेंच्यांनी मोनोपोली करून ओन्ली 1.5 तास सगळे बॅरिकेड घालून सगळे तेंच्यांनी ब्लॉक केला 10 आणि 11 आणि आमकां इवन 10-11 दोन बर्थ असले थंयच आमी आमचे लोकल स्टुडिओज काम करता आणि आमी खंय मिड स्ट्रीमान काम करना. आता सध्या माझे लेबर सगळे घराडे भरलेले आहात आणि 25-30 फॅमिली तिथून वर्कआउट करतात. ऑपरेटर, सिग्नलमॅन ते सगळे आमचे लोकल सगळे घराडे भरलेले आहात. त्यांचे फॅमिलीज आहात ते कसे करतात आणि हांव कसो सर्वाय करतो. आणि ॲज अ लोकल आम्ही डिमांड करता की हितून कितें तरी तोडगो हाडपा सीएम सरान. सो माझे इतलेंच म्हणणें आहा की 2 दीस पयलीं तांकां जे प्रायवेटायझेशन करून तेंचें तें हें जालां आनी तांकां जे पद दिलां. आमी पयलीं 30 वर्सां जाले ट्रक चलयताले. आमचे डॅडीच्या टायमाच्यान आमी हांगा पळयता आनी भितरले जे माल चलताले हें चलता ते आमी लोकल्स करताले. सो आतां अशें जाल्लें की 2 दिसाच्यान आमचे गाडयो सद्या बंद आहा. आमी बंद दवरलेलो सगळ्यो गाडयो आनी ते आपले पयलींच तेंचे 10 व्हडले डंपर आहा ते बी भायले नंबर के गाडयो आनी तांकां तेंचे JL नंबर एक्चुअली JL नंबर कोणाक मेळना हांगा. JL नंबर फक्त 6 व्हिलरांक मेळटा एज पर द ओल्ड. आतां कितें जाल्लें आहा की तांकां ते आनीकूय गाडयो हाडपाक सोदता अशें आमकां न्यूज मेळ्ळा. सो दॅट बाकीचो भितरलो धंदो पळय आहा जो आमी ट्रान्सपोर्टर करताले ते टोटली आमचे कडेन काडून घेतले. सो ऑलमोस्ट 100 फॅमिलीज आर डिपेंडंट ऑन दीस थिंग. ड्रायव्हर्स जाले हे जाले भितर मॅकॅनिक्स जाले. सो हे वयतले. सो हेंचो फुडलो एम्प्लॉयमेंट कितें. सो हे समज अशेंच उरलें जाल्यार आमकां मागीर आनी कांय ऑप्शन उरचें ना. आमकां मागीर रस्त्यार येवचें पडटलें. कित्याक आयज समज ही अशी मोनोपॉली जाली आनी हें जालें जाल्यार ते फाल्यां आमकां आडयतले. फाल्यां ते फूल प्रायवेटायज जालें जाल्यार आमकां भायर दवरतले. सो आमकां खंयच ना वचपाक. आमी एक मेमोरेंडम दिला ऑनरेबल सीएमाक आनी तेणी सांगला आपूण इंटरव्यून करतलो आनी आय विल सी दॅट एवरीवन गेट्स अ प्रॉपर. सध्या ट्रान्सपोर्ट बंद आहा. सध्या ट्रान्सपोर्ट बंद आहा. सध्या ते आपल्याच गाडयांनी चालू आहा. ह्याच्या पहिली तुम्ही गव्हर्नमेंटाकडे मागणी केली आणि 2-3दा मागणी केली तरी गव्हर्नमेंटान इंटरव्हेन करनासतना हे चालू झाले. त्याची दुःखाची गजाल अशी दिसणार. ती दुःखाची गजाल अशी हांव म्हणना कित्याक आतां सध्या 2 दीस जाला तेंच्यांनी तांकां हँड ओव्हर करून. हेच्या पयलीं आमी आहा पळय ते नॉर्मल चलयताले आनी आमचे ट्रक चलताले भितर.
इट वॉज ओनली अस हू वर फ्लायिंग इनसायड आणि आम्ही भायले सुद्धा इवन सावडच्या हेज्यो तिच्यो गाडी आम्ही बंद केल्ल्यो कित्याक धंदो वास्कोकारांक मेळपा जाय म्हणून. सो आता पळयलें कितें जाला, तो आपल्यो गाडी हाडटा आनी तो आमच्यो गाडी आहा तो टोटली बंद उरतलो. ज्या पर्यंत आमकां हें मेळना, आमचें क्लियर जायना, आमकां फुडें कितें बिझनस ना, आमी बंद उरचेच पडले न्हू. आता ट्रेडिशनल बिझनेस तुम्ही कितलो वेळ बंद करता? आता कशें आहा, आता आमचे जे दुसरे आहलेले, दुसरे स्टुडिओ दुसरी कंपनी जे आहलेले तेंचे कंटिन्युअस आमीच काम करताले, म्हणजे भायर कोण येनासलेले, आमीच काम करताले. सो आता जेन्ना तेंकाच काम मेळचें ना भितर जाल्यार आमी खंयचें काम करतले फुडें तेंचें, तेंकां काम नाल्यार आमकां खंयचें काम आसता. सो खंय तरी इंटरकनेक्टेड आहा स्टिविडो ट्रान्सपोर्टर्स. येस येस, एव्हरीवन इज टुगेदर, एव्हरीवन इज पोर्ट युजर्स, इट इज एज अ फॅमिली. सो वयर इफेक्ट जाल्यार सकयल इफेक्ट जातलो. बट बर्थ नंबर 10 आणि 11 ओनली सध्या काल दिला, बट आदर तुमकां पयली बिझनेस येतालो आदर बर्थ हा पळय तेच्या वयले ना, आमी मेन आमचो हें आहलेलो 10 आनी 11 होता, तेच्या वयल्यानूच सगळें चालू आसता. जितलो रोटेशन जातलो, जितलो शिफ्टिंग जातलो, जितले जातले हांगच्यानूच जातले. कोर्टा कडेन बी कितें डिस्कशन जालां तुमचें? कोर्टा कडेन डिस्कशन जावं ना, काल सीएमा कडेन डिस्कशन जाला. सीएमान सांगला एक दोन दिसान आपण मिटींग आपयता आणि विल स्पीक कितें तरी हेजे तोड काडया. लोकल एमएलए लोकल एमएलएचो पयलींच्यान आमकां सपोर्ट आहा, बट आमी काल जे डेलिगेशन गेल्ले सीएमा कडेन, वी वेंट एज अ पोर्ट युजर्स, एज अ फॅमिली, बिकॉज इट इफेक्टिंग ऑल द पीपल. सो परत आमकां सीएमान एश्युरन्स दिलो, सो आमी वेट करता सीएमाच्या कॉलाचो, सो दॅट वी विल गो अँड सिट. बट तुम्ही डेल्टा जे कंपनीकडे तुम्ही आता हे घेऊन येला त्याच्याकडे उलोवपाचा प्रयत्न केलो? आमकां कितें तें इन रायटींग जाय. आमकां अशें जाय की फाल्यां फाल्यां तो कितें करतलो, 2 दीस आपयतलो आनी मागीर फुडल्याच्यान गाडी बंद कर म्हणटालो, तेन्ना आमी खंय वयतले. सो आमकां एश्युरन्स जाय. फुडले 30 वर्सां आहा म्हणटा तो फुडले 30 वर्सां आमी कितें करतले. तेणी फाल्यां समज 5 दीस गाडी चलयले आनी बंद केले जाल्यार आमी रस्त्यार येतले. सगळे फॅमिली रस्त्यार येयले न्हू, बेकार उरले न्हू. सो आता नेक्स्ट स्टेप तुमचो कसो आहा? सपोज आता तुम्ही सीएमा कडेन गेले, सीएमान तुमकां एश्युरन्स दिल्या, आता तुमचो एक ट्रेडिशनल बिझनेस म्हणटा, तुम्ही इतले गोंयकार तुमी आता एफेक्ट जाल्या म्हणटा, कितलो वेळ मग तुम्ही रावतले? वॉट इज युअर नेक्स्ट स्टेप? वॉट आर युअर प्लॅन्स? वॉट इज द नेक्स्ट सोल्युशन एज पर यू? नेक्स्ट सोल्युशन लायक हाव सर सेड, इट हॅज टू वर्क एज बिफोर न्हू. पयलींच्या भशेन समज चालू उरले, सगळे मेळून काम कर, सगळ्यांक धंदो मेळटलो, तर काय येना. पण हे प्रायव्हेटायज करून तूं आपल्यो गाडी हाडटलो, मोनोपॉली करतलो, हे आमी खपोवन घेवचे ना. खपोवन घेवपाचें ना म्हणल्यार कितें करतलो? सर वी डोंट हॅव एनी अदर ऑप्शन. रादर टू कम ऑन द रोड ना. आमी आमचे गाडयो बेकार दवरून आमी घरा कडेन बेकार, थोड्यांच्यो आता कितल्याच लोकांच्यो गाडयो बँकेर आहा, इन्स्टॉलमेंट्स भरपा जाय, स्टाफ ते खंयचे हाडटले? गाडयो बंद म्हणल्यार बंद, अशें जावपाक शकना न्हू. सो देन वी ऑल्सो हॅव टू टेक सम एक्शन. सीएमान कितलो अल्टिमेट येताना सांगता आमकां? सीएमान सद्या 1-2 दिसान मिटींग सांगता म्हणटा, एक मिटींग अरेंज करून आपण हे करता म्हणल्यार तेजी कितें तरी सोल्युशन काडया. सो यू आर होपफुल अबाउट द सोल्युशन? या वी आर व्हेरी होपफुल, बिकॉज सीएम yesterday has given a very good response to us. सगळ्यांनी सांगला ते भशेन 2च बस आहले आमकडे काम करपाक, तेही आता प्रायव्हेटायज जाले. सो आमकां आनी खंय ऑप्शन ना काम करपाक. आनी हितून ते दोन्ही बंद जाले म्हणटकच आमी सगळे कितलो तेंप म्हूण आमच्याय पात्रांक लोक सस्टेन करतले, आमकां कामूच ना जाल्यार. सो आमी घरा बसचे पडले न्हू. सगळ्यांचे ते पळय, सगळे आमचे स्टाफ बीन सगळे तेंकाय वी वील हॅव नो ऑप्शन एट सम पॉयंट ऑफ टायम, तेंकाय ले ऑफ करचे पडटा. So what will happen to the families of these people? तुमचें नाव कितें आनी वॉट इज युअर बिझनेस? Milton. बिझनेस I'm from Steamboat. मिटन बाब, आता सद्याक सपोज तुमचो कार्गो जो येतालो पयलीं, वॉट हॅपन्स टू दॅट? तुमकां हाडपाक मेळटा, हाडपाक मेळना, वॉट इज द सिच्युएशन? लायक अर्लियर यू वर हँडलिंग अ लॉट ऑफ कार्गो कंपनीज. Yeah, at least at 10-11 आता आमकां करपाक मेळचो ना. At 10-11 we cannot. देर इज नो बर्थ ऑल्सो अवेलेबल. There is no purpose of the birth. There are no other births. So all are privatized. Yeah, if you can see right from earlier JSW, Adani, that was private. And 10 and 11 was the only one that was available for us locals to operate and work. Then, That is also now privatized. So where do we go? so what do you demand? What do you request to the government? We request that let it run as it was running earlier. Keep it open for all students, so that everybody live and let live. That everybody is alive. So you are willing for any mutual agreement or whatever? If the port comes with a solution midway, amicably, then तुम्ही ready आहात? Or how do you look at things now? No, now CM sir has said, Honorable CM sir has said he is going to call for a meeting and come to some solution.
Arabs. So we'll wait for it. But as of now, for the next 30 years, you feel there's a very big threat in Of course, case. definitely. 30 years where next 3 months, what will happen? We may have to sit at home. 30 years is far away. It is a very crucial situation now. Very crucial situation. तुमकां कितें दिसता एमपीटी जे आहा ती सगळे प्रायवेटायज करता आनी हितून तुमचे लोकल्स आमचे लोकल्स तांकां मार बसता अशें दिसता तुमकां आता आमकां मार बसलोच न्ही या प्रायवेटायज जालें म्हणटकच So आमी काम करतले. So even if you want to get cargo, you'll have to look for berth. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.